आयज दिसा गो तुवें कितू लायसन्स दिलें आनी पास केलें. आनी हांव तुका लेटर दाखयता, बॉडी जावन प्रपोज केलो हांवें आनी बॉडीन बरयलो आहा बाबा आपण सेकंड केला फर्स्ट केला आमकां लेटर आय. तूं सागता बाबा थिंगा, तूं सागत सागता बाबा तुजें कंप्लेन आहा हांवें एक 5 मेंबरांक आपण सेकंड केला म्हूण. तूं तेजें कितें सांगप पळयता? ते काय ते मिटिंगे पडले, मिटिंगे ते बॉडी वचून ते रेजोल्युशन सांगता ते बाबा आपण तुवें रिप्लाय केला म्हणा तें कंप्लेन केला, तुवें रिप्लाय केल्या 5 मेंबरांक कंप्लेन केला, तुवें रिप्लाय केल्या मुगो आरटी आहा. तुवें कंप्लेन तुवें रिप्लाय केली ताका आपण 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 पास कर म्हणून सांगलो ना म्हणून आपण म्हणलें ना म्हणून मागीर ते रेजोल्युशन घेवन ती मिटींग लेटर तुवें रिप्लाय केला म्हणटा, तुवें रिप्लाय केली ताका कंप्लेन केलो ना. तूं एक सांग, तुवें रिप्लाय केल्या हिंग 5 मेंबर आहाय कंप्लेन त्या दिसा तूं इन्स्पेक्शना वयताय 5 मेंबर आपल्याचे सजेशन दिता, आपल्याचे पॉयंट जाता, तुवें तें कन्सिडर केलां आनी दाखयता तुका नाजाल्यार केलां. ओ तुवें लायसन्स इशू केलें त्या दिसा, लायसन्स इशू केलें तुवें त्याच दिसा गो. हांव आमकां रेकॉर्ड ना. तूं जाणा पंचायत दिसा फायनल बॉडी तूं इशू लायसन्स म्हणून तूं जाणा आं तुका रायट आहा पंचायत तुका डॉक्युमेंट येयलें म्हणटो इतलो टॅक्निकल क्लियरन्स येयलें म्हणटो ते एक एक डॉक्युमेंट चॅक करपाक तुका रायट आहा ना. तूं म्हाका सांग सेक्रेटरी, तूं लायसन्स इशू करता, तूं लायसन्स इशू करता, तूं सगळे डॉक्युमेंट वेरीफाय करता. डॉक्युमेंट वेरीफाय करता, तूं डॉक्युमेंट करता. चोय लोक आहा, तूं लोकां वचून तूं लोकां वचून मरे मार खाता तूं. तूं वेरीफाय करता, तूं वेरीफाय करता, फायनल ऑथॉरिटी तूं, तूं वेरीफाय करता. हांवें सांगू तुका तूं वेरीफाय करता तें तुगे तुगे घर, तुगे घर आहा तें सर्वे नंबर कितू आहा तुगे घर आहा, सर्वे नंबर कितू आहा तुगे घरा? 2 आहाय, 3 आहाय, 4 आहाय. आं जाल्यार तूं म्हाका सांग आनी कोणें तूं लायसन्स एप्लाय केलें 4 सर्वे नंबर 3 सर्वे नंबर आहाय. हांव एग्जाम्पल दिता जॉनाक दितोय, जॉनाक तूं लायसन्स दिला, तुवें लायसन्स दिला एक्सपायर जालो आसतना तुवें ताका लायसन्स दिला. कोट्या वाट्या कोट्या वाट्या तुवें तुका रायट आसलेलो बरोवपाकू, तुका इवन बीडीओन प्रेशरायज केलो, तुका रायट आसलो बरोवपाकू. आमी इन्स्पेक्शन करताय, आमी डॉक्युमेंट वेरीफाय करताय आनी उपरांत लायसन्स दिता म्हूण बरोवपाक आसलो ना जाल्यार फकत लायसन्साची पार आसलो तर तुगे आं म्हाका जाप दी मरे, त्या लोकांक जाप दी मरे. तुवें कितें लायसन्स इशू केलें हांव सांगता तुका 4 सर्वे नंबरान तूं कमर्शियल लायसन्स इशू करताय मरे. तूं थंय सनद आहा, ते पार्टिशन डीड आहा म्हूण जाणटो, ते पार्टिशन डीड जाय म्हूण जाणटो. जेन्ना 5 4 3 सर्वे नंबर आहाय ते पार्टिशन डीड जावपाक जाय म्हणून जाणटो. आं तूं सांगत तर आतां त्या लोकां वचून सांगत तर तूं आमकां वेरीफाय करता म्हणून म्हाका सांग बरें. तूं आतां तुजें लायसन्स इशू करून आतां जेजो 5 4 3 सर्वे नंबर आसतना, पार्टिशन डीड नासतना, टायटल डॉक्युमेंट चॅक करून आसतना, तुवें टायटल डॉक्युमेंट चेंज चॅक केले, तूं जाणा सेल डीड जाय म्हणून एनओसी दिता आसतना तुवें सेल डीड थंय आं सांग मरे. आतां तुवें लायसन्स दिलो ती रिवोक करता आतां तुजो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्राम सभा आपयलो, तूं लायसन्स दिलो रिवोक करता. मुका मुका आरटीआय काडला डॉक्युमेंट आहाय, तुवें लायसन्स इशू केलें तुवें. मिटींग प्लेस करता मिटींग प्लेस खंयची खंयची मिटींग तूं ही मिटींग कित्याक दवरल्या? ही मिटींग कित्याक दवरल्या म्हणटा? ही मिटींग रायट. मागीर हांव आतां प्रपोज करता, तुवें लायसन्स दिलो न्ही, तूं रिवोक करता म्हूण हांव विचारता. तूं करता हांव प्रपोज करता सेकंड करपाक आनी कोण करतलो? तूं रिवोक करता पयलीं लायसन्स दिलो ती विदाउट ऑल दीस डॉक्युमेंट. हांव सांगता तुका तुवें एमाल्गमेशन केलें ना प्रॉपर्टीचें 5 4 3 2 सर्वे नंबर आहाय, पार्टिशन पार्टिशन डीड ना, सनद ना, सेल डीड ना, लायलो ना, टायटल डॉक्युमेंट ना, तुवें लायसन्स दिलो हांवें मरे. तूं रिवोक करता म्हणटा. अरे हांव ही मिटींग कित्याक दवरल्या? ही मिटींग कित्याक आपयला? तूं ही मिटींग कित्याक आपयला? तूं रेजोल्युशन घे, हांव तो बॉडी प्लेस करता. अरे रेजोल्युशन घेत पयलें तूं म्हाका जाप दी रे. तूं म्हाका सांगत न्हू तूं आमी चॅक करता दिताय म्हणून हांव तुका सांगता एक लायसन्स दितलो जाल्यार हे डॉक्युमेंट जाय, 2 सर्वे 3 सर्वे नंबर आहाय तर ते अमाल्गमेशन जाय जालो जाय, तेजी पार्टिशन डीड जालो जाय. 4 3 4 तूं सांगत पळय तुगे घर एक सर्वे नंबर आहा म्हणून, तुवें 4 5 3 सर्वे नंबर आहा तूं लायसन्स दिलें मरे. तूं कितें लायसन्स दिले? तूं लायसन्स कितें दिले? हा, तूं लायसन्स कितें जापा दी बरें. आनी बॉडी मिटींग घाल, हे मिटींग, बॉडी मिटींग कितें घालपाचें तुका? हांव तुजें मुखले, तुमी तुमगे पांचूय मेंबरां मुखले हांव तुका सांगता, तुवें लायसन्स दिलें म्हणून तूं रिवोक करता म्हणटा हांव. बॉडी मिटींग प्लेस करून रिमूव करूंक पडटलें. अरे, बॉडी मिटींग हे करपाक प्रपोज करचे पडले. तुवें सांग बरें म्हाका, तूं हेजे पयलीं हें लायसन्स दिता आसतना, ही लायसन्स दिता आसतना ती लायसन्स तुका दिली, तुवें ती वेरीफाय केलें डॉक्युमेंट? हांव तुका पांच डॉक्युमेंट सांगता. हांव तुका एडिशनल पांच डॉक्युमेंट सांगता. एक एक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दितलो तूं म्हाका. टॅक्निकल लायसन्स खबर नाका. टॅक्निकल लायसन्स दितली तुमकां? आयता, टॅक्निकल लायसन्स इश्यू केता सांगता, फायनल एनओसी दिवपाक तुमकां आहा. कोण सो फायनल एनओसी तुमकां आहा जाल्यार हे सगळे डॉक्युमेंट तुमी वेरीफाय करता म्हणटा. एक टायटल डॉक्युमेंट, आनी टायटल डॉक्युमेंट केन्ना आसताय? जेन्ना तीन चार दोन सर्वे नंबर आहाय ते अमालगमेशन करतलो जाल्यार तुका सना जाल्यार पार्टिशन did जाय. पार्टिशन did आसपाक तुका टायटल डॉक्युमेंट जावो, तेजो म्युटेशन जाता. हे सगळे डॉक्युमेंट हे तुका आहा काय म्हणटा? लायसन्स इश्यू केले, तुवें ते डॉक्युमेंट केले. तूं आसा सांगत न्हू, सगळ्या लोकांक सांगत तूं. तूं ते दीस मिटींग केलो तो संडे, तूं आमी लोकांक विलेजरान मिटींग आपयली, तूं येवना. तुका आज तुका विचारता हांव, तूं म्हाका सांगा, ही सगळी लायसन्स इश्यू करपाक तुवें हे डॉक्युमेंट चॅक केले? तुजे पयलीं डॉक्युमेंट येता जाल्यार तूं जॉनाक खबर सांग जाल्यार जॉनाक एक कोर्टाक केसीचेर. अरे, कोर्टात तुका रायट नाका म्हणटा कोर्टात.